The villagers, especially tribals of Savoyvere, objected to a private party fencing being erected around acres of hilly land called Vadamal from Savoyverem to Nylon 6-6 Plateau. For several decades, the land has been cultivated and used for cattle grazing. The villagers also perform religious rituals once in a year at the spot. The temple is also located on the same land, for which the people need access and also perform rituals. Locals fear that they may lose their right because of the fencing by a private party. They warned of agitation if they were not allowed the traditional right to the land. Sarpanch of Vere Panchayat, Satyavan Shilkar, said that they had asked the private property to leave a pathway to go to the religious place, such that the people perform religious activities, and the party had agreed for the same. Some patarachir साळगोकारान जागे घेतलेले आसा. ती पयलीं म्हाजे माहिती प्रमाण ती पयलीं जागा जी आशिल्ली ती शिंगबळांची आशिल्ली अशें आयकूंक येता जाणटेल्यां कडल्यान. पण तेणें केन्ना घेतली ती आमकां कांय खबर ना. पण आयज तो ते आपले प्रॉपर्टी कंपाउंड घालता. आनी आमचे थंय पुर्वजांचें एक देवूळ आसा, थंय वर्साचो भोवमान जाता. ते भोवमानाक वचपा खातीर जी वाट जायी ती वाट दिवची अशी आमी तेजे कडेन मागणी केल्ली आसा. आनी तेणें आमकां ती वाट दिता अशें सांगलेलें आसा. डेवलॉपमेंट करता कितें तिणें सांगलां ना तशें कांय सांगूं ना. कितली एरिया घेतल्या ते आमकां कांय खबर ना. एक अंदाज ना हांव जमीन जी पयलीं घेता न्हय ते पयलीं खंयचेच पंचायतीक कळना कितली कमी घेतली ती. जेन्ना सगळे प्लॅन ते वण पटीन काडटकीर ती कळटली. जी देवस्थानाची कामां आसा ती आमी चोग चौगुले बाराय वांगडी लागून करता. तितून मुखेल हांव जे बुतखामार पठारार आमची एक कुळम्याची पयलींचो बऱ्याच पयलींचो इतिहास आसा, जे गावडे आनी सतरकार हेंचे भितरलो. आनी थंय आमचे दोनूय वांगडी येवन थंय आमी शिमेर कोमे मारप गड घालप हे आमचे नुस्त्याचे प्रोग्राम चालू आसता. आनी पयलीं आमचे जाणटेले हांगासरली लांकडां व्हरप चुलीर उदक घालताले, गोरवां हांगासर भोंवतालीं, मळ आशिल्लें तें रोयताले, नाशणो रोयताले, खुबशे कितें कितें करताले. आनी हेजेरूच आमचे गांवचे चडशे लोकांचें जिवन जगताले. पूण आतां पळयत जाल्यार थंय कोणी तरी सगळी जागा घेतलेली आसा, ताका कंपाउंड घालता, तो सरी मारल्या कितें कितें करता. तेजें आमकां फुडें कितें करतलो कितें ना तें आमकां कांयच खबर ना. पूण आमचे गांवचेर हो प्रसंग येयल्लो आसा, आमची भितर देवळी आसा, तेकाय तो कितें तरी करता भितरल्यान. आमकां फक्त रस्तो पळय देवळे कडेन वचपाक रस्तो जाय. कमी ते 3.5 मिटर देवळी आसा तुमची? हय, देवळी आसा. कितली वर्सां जातली अंदाज तुका कितें खबर आसा देवळेक? हे देवळेक ती आमी जाणटेपणान जाणटेच्या वांगडा येतले, जाणट्या वांगडा फॉर प्राइम वीडियो जर्नलिस्ट संजय नाईक पोंडा.